1150 सुमार कामगार गेली 5 वर्सां म्हणजे 5 वर्सां मिनिमम ओके गेली 10 वर्सां 15 वर्सां सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करताले. कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम म्हणजे कशें कसलें जर काम आसा जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट काडलो वयतालो लेबर कॉन्ट्रॅक्टार घेवपाक आनी गेली 10-15 वर्सां सोसायटीत चलना अशेंच PWDन चलत आसलें. म्हणजे खंय तरी टेंडर काडटाले लेबर घेवपा खातीर टेंडर काडटाले काम घेवपा खातीर टेंडर काडटाले हांव समजूं शकता. खंयचें काम एखादें घेवंक जाय म्हणून टेंडर काडप डिसेल्टिंग करपाक जाय किंवा PWDचें वॉटर सप्लायचें काम आसा म्हणून टेंडर काडप हांव समजूंक शकता. पण हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत पळयलो लेबर घेवपाक टेंडर काडप हें म्हाका पटत ना जालें खरें म्हणजे. आनी मागीर त्या भुरग्यांच्यो व्यथा हांव खूब वर्सां जालीं आयकता. म्हणजे हांव आमदार जाल्यार तेन्नाच्यान आयकता. एकदां तर हांव आमदार जावच्या पयलीं ताका तो कोण तरी PCE पयलींचो आसलो तेणी धांवडून घातलेले. देन ऑपोजिशन लिडर आनी देन CM आतांचो माजी मुख्यमंत्री मनोहरभाईक सांगून बीन हांवें तें करून मागीर ताका कशें तरी दवरलें. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराचेर घेवप आनी कॉन्ट्रॅक्ट सोंपलो काय ताका 9-9 म्हयने सॅलरी जावप ना. ते तशेंच पेंडींग आसतालें बाबडे 9 म्हयने 10 म्हयने म्हणजे तेजो परत एकदां टेंडर काडचें पडटालें तें रेगुलरायज करचें पडटालें आनी मागीर तांकां पगार जातालो. ते काम कंटिन्यू करताले 9-9 म्हयने तशेंच. हें म्हाका पटूंक ना. म्हाका पटूंक ना. फाटल्या हांव वर्सभर तेंच्या फाटल्यान लागलेलो की कितेंय करून तांकां हांव कितें गव्हर्मेंट रेगुलरायज कर म्हणना पण निदान तांकां जो मिनिमम वेजीस आसा हेजेर फायनान्शियल बर्डन सरकाराचेर कांयच पडूंक ना. एक पयशाचें पडूंक ना. सरकार जर तांकां समथींग 340 रुपया 350 रुपयाचे मिनिमम वेजीस दितालो कॉन्ट्रॅक्टराक आतां तेच पयशे ताका मेळटले. हाज्या पयलीं त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेळटाले. कॉन्ट्रॅक्टर आपलें कमिशन दवरतालो आनी तेज्या उपरांत तो ताका दितालो. म्हणजे आमी जर ताका 9,000 पगार दिलो ताका खंय तरी 5 काय 6,000च मेळटालो. थोड्यांचो PF कट जाल्यार जातालो थोड्यांचो ESI गेल्यार वयताले ते सुद्दां वचनासले. खुबशे जाण भुरगे म्हाजे कडेन कंप्लेन करताले की आमचो PFूच कट जावंक ना आमकां ESIच मेळना. आतां एक सिस्टीम जी आसा पळय न्हू ही जाग्यार पडली. इतक्याय भुरग्यांक म्हणजे आमी सोसायटीन घेतले तांकां तेंचो रेगुलर पेमेंट जो आसा फक्त 3 म्हयने मातसो प्रॉब्लेम जातलो कारण ही सगळे आतां आमी तांकां 1 एप्रिलच्यान घेतल्या. तांकां सगळे तेंचे मेडिकल टेस्ट फिटनेस टेस्ट हे सगळे करूंक जाय म्हणून हांवें ताका 1 एप्रिलच्यान पोस्ट फॅक्टो घे म्हटल्यार. बट तेजो सगळो प्रोसेस हो कंप्लीट केलो वयतलो इरिस्पेक्टीव ऑफ एज. थोड्यांचो एज क्रायटेरिया बसनाशिल्लो बट तरी सुद्दां सगळे गोंयकार आसात. कोणूच हांगासर भायसूर येयल्लो ना. गेली 10-10 वर्सां 15 वर्सां काम करतात. थोड्यांची तर बाबड्याची 55 वर्सां जाली. तो म्हणटा तें काम करतालो 15-20 वर्सां जाली. म्हणजे फाटल्यानी हांव कितें केलां तितून वचना. म्हणजे 15-20 वर्सां एकटो 5,000 आनी 6,000 रुपयाचेर काम करताले. म्हणजे ही दयनीय अवस्था त्या भुरग्यांची आशिल्ली. हे सगळें लक्षांत येयल्या पण आतां तांकां मिनिमम म्हाका दिसता 9-10 हजार रुपया सॅलरी जी मेळपाक जाय पळय न्हू ती तरी मेळटली. तेंचो PF रेगुलर कट जातलो तेंचो ESI तांकां सगळे बेनिफिट्स जे आसा जे एखाद्या वर्कराक मेळोंक जाय ते मेळटले. हो निर्णय घेतला आनी 1 तारखेच्यान आतांय म्हणून तेंचे 9 म्हयन्याचो पगार उरला आत्तां अजुनूय दिवंक ना. तोय रेगुलरायज केला ह्याच मिटिंगेन आनी तो तांकां दिवपाक जाय. म्हणजे अस्तोना प्लांटा वयल्या भुरग्यांक आमच्या 9 म्हयने जाले पगार मेळोंक ना. ही परिस्थिती आसा. हे पळोवन म्हाकाय वायट दिसतालें. बट ते एकदाचेच सगळे रेगुलरायज करप ह्या हेतूंतल्यान विशय सोंपो जालो म्हणून आमी एक मोठें डिसिजन जें आसा कारण 1150 भुरगे ह्या निमित्तान तांकां एक वेवस्थीत सॅलरी मेळटली आनी तांकां रेगुलर पगारूय मेळटलो तेजें वेवस्थीत डिडक्शनूय जातलें. फायनान्शियल बर्डन 1 पयशाचें सुद्दां ना. जे पयशे कॉन्ट्रॅक्टराक दिताले ते पयशे आमी डायरेक्ट तांकां दितले. फायनान्शियल बर्डन सिंगल एका पयशाचें ना हांव सरळ सांगता.